ह्या राक्षसा हो कोळसो आवडटा, कोळशा कलर काळो, सो तेका लागून हो आमी काळो कलर तेका मारता. ह्या राक्षसा हो पळय, हो राक्षस आमगेलो आनी ह्या राक्षसाक काळो कलर आमी मारता. हेका कोळसो लायक, कोळसो आवडटा हेका, म्हणून हेका हो काळो कलर आमी अर्पीत करता. हो पळय घ्या. पहिला टाकेल ना सांगणे तू करता मरे. हो हे सगळं वरान पयलीं सोड हो एक पार्ट सारकी सोडून का बरो वचप उजवात येऊ, सगळें उजवात बी सगळें उजवाचें ते सायडीन लायना जाल्यार हा सायडीला येता. घट्ट घालपाक काय ना बरें आहा तें बुडबुडी जातले ते. नमस्कार समस्त गोंयकारांक आणि आमच्या कुडचडकारांक नारळी पौर्णिमेच्यो शुभेच्छा. पूण आज नारळी पौर्णिमा आमी सेलिब्रेट करतना आमकां एज कुडचडकार एक दूख जाता. दूख कसली जाता, आमगेले जे न्हंयचें अस्तित्व आसा तें अस्तित्व धोक्या आसा. आज हांव न्हंयक भितर देंवन हांवें नारळी पौर्णिमा नारळ म्हूण तो अर्पण केलो आमगे न्हंयक. हो नारळ म्हाका फुडली वर्सां अर्पण करपाक मेळटलो काय ना हो एक व्हडलो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. कित्याक हांगा पळयता एसटीपी प्लांट येता आनी एसटीपी प्लांट न्हंयक तेंकोन येता. आमगेली सगळी जितली आंखरिण्यो मॅनग्रोव आसलेल्यो त्यो काबार करून अंदाजुंदी करून हो आज एसटीपी प्लांट हांगा येता. पूण हो प्लांट आमी येवपा दिवपाना. आमी जी सगळी फायल काडल्या, आमी आतां एनजीटी वयतले, कोर्टां वयतले आनी हो प्लांट बंद उडयतलो. आनी हो प्लांट हाडपा आनी आमगे हे न्हंयचें जें निसंधान आसा, ही न्हंय पुरोवन जे सगळे आमगे हॅबिटेशन काबार केलें आसा, तेजी क्रेडीट वयता म्हणटा ह्या राक्षसा आमी नांव घेयना. पूण हो एक राक्षस, हो व्हडलो राक्षस, हेणे आमगे कुडचड्याचेर सगळे काबार करून उडोवपाचो ठिको घेतले आसा. आयच्या दिसा कोळसो धर तूं, रस्ते धर तूं, हे निसर्ग धर तूं, सगळो विध्वंस करून उडयलो. गेली 15 वर्सां आमी पळयता कसो कुडचड्याचो नाश जाला. गेली 15 वर्सांतली ही लास्ट 5 वर्सां पळयता हो नासाडी जी आसा ती सामकी हाय स्केलीर जाली आसा. तेका लागून ह्या राक्षसाचो विनाश करपा लागून आज आमी हांगा येयले आसा. आमी आतां गाराणें घातलां सामकें देवा मुखार की हेजे मुखार हो जो राक्षस आमगे कुडचड्यार आनी आमगे कुडचड्या वयलें जे पर्यावरण काबार करपाक उठला, खंयचे ह्या जाग्या वयले सगळे देव जितले आसा राखणे तेंच्यांनी उबे रावन ह्या राक्षसा पयलीं नाश करपा जाय. कित्याक जर हो राक्षस हांगा उरलो जाल्यार आमी कुडचडकार उरपाना. सो हेजो निशेध करपा लागून आमी आज हांगा एकठांय जाल्या आनी आतां आमी ह्या राक्षसाक तोंडां काळे पुसून हेजो निशेध करतले. देव बरें करूं. म्हाजें नांव सुशांत वस. आयज आमचे गोंयकारां सगळ्यांक हुनहुनीत परबी नाल्ला पुनवेची. आनी आयज गोवा फॉरवर्ड टीम हांगा सगळीं आसा. जॉयंट सेक्रेटरी दत्तराज येयला आनी आमी नाल्लाची पुनव हे न्हंयक आज बरी भशेन साजरी केल्या. आतां व्हिडिओ काडपाचो इतलोच मुद्दो कितें म्हणून ही नाल्लाची पुनव आमी जुवारी न्हंयक साजरी करतात. कित्याक हांगा कोण कोण आसा पळय, हो जो मनीस आसा हो हेका नाल्ल म्हणटा. हो नाल्ल न्हू, ही आमची न्हंय आनी आमी नाल्लाची पुनव हांगा बरी भशेन साजरी आमी केल्या. आतां हो जो मनीस आसा हो राक्षस, हे राक्षसान हे न्हंयचो म्हणटा तो विध्वंस लायलो. कसो लायलो तो सांग तुमकां. पयलीं सद्या हेणे हांगा हाय टेन्शन लायन हाडली. हे न्हंयचे वयल्यान हाय टेन्शन लायन व्हेली. लायन वयतना हजारांनी माड ह्या राक्षसान मारले. हेजेर टेम्पररी ब्रिज केलो ते मुखार वचून. ट्रकाची ट्रक व्हेले, माड कापले, तेजेर फिलिंग करून न्हंय काबार केली. आतां ती हाय टेन्शन लायन चालू जाल्या. चालू जावन थंयसले पक्षी, खंयची जनावरां सगळी रेडिएशना लागून धांवली. आनी जी भाटां हे न्हंयची सायडी आसलेली सगळी मसण जाल्या.
तितून कोण येना तुम्ही वचून पळया थंय एक आवाज सुद्दां कोण करना एक पक्षाचो आवाज येना असो विध्वंस पयलीं जालो आनी न्हंयचो तीर हाडलो आनी काबार केलो दुसरे आनी जेटी हाडल्यो पाड पडले ते वेगळी सगळी गोश्ट दुसरो पळय आमी ते वटच्यान पळयलें जाल्यार हांगा एसटीपी हाडलो एसटीपी हाडली न्हंय पुरयली हो एसटीपी हाडलो आनी ह्या राक्षसान काबार केलो सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार हो जो राक्षस आसा एक टायम मुकुट घालून जे देवाची आनी आपली आरती करून घेतली हेच देवळा फाटल्यान आनी एसटीपी हाडलो असो राक्षस हेचो आमी सामको निशेध करता अशें करून आमी जवारी न्हंय म्हणटी हाणे काबार करून सोडली आनी सगळे आतां हो आनीकूय विध्वंस लायतलो हांगा मुखार ड्रॅगिंग जावपाचें आसा हो पुरोवपाची आसा आपल्या जाय थंय व्हरपाची आसा तेन्ना सगळे कुडचडकारांनी जाय जाल्यार आमकां कॉन्टॅक्ट करचो येवचो आनी हो विध्वंस जो लायलो पळय हो सगळो पळोवन घेवचो आनी मागीरच तुमी डिसायड करचे हो राक्षस काय कोण तो आमी कित्याक राक्षस म्हणटा हे तुमी आतां समजोवपा जाय आनी आतां समजलो ना हो असो पाड घालून सोडटलो असो राक्षस